मिसाची सुरवात एक गायन घेऊया. सोदता तुका. दिसफातोडू देताना काळसांतले उदगार सोडटा. आयच्या दिसाक जेसूर बुजोन तुका दोनयात भेटयता. संकोश्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या कोतीन सोदता तुका, कुशलपणान सोदता तुका, सगळे कोडे सोदता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. प्रितीच्यानो, जेन्ना आमच्या मरणा उपरांत आमी जेजूक भेटलेल्या, तो खंयचोय दीस जावं, खंयचीय घडी जावं, आमी ताका पुर्ती कशी मेळच्याक, म्हणजे भाग्यवंतपणी कशी आमी ताका मेळच्याक देवाची कृपान मजत ह्या मिसान मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन पवित्रपणान आमी वांटो घेवंक जें कितें आमकां अपवित्र करता तें आमचें पातक देवा मुखार रडुया. देवा लागीं बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पसत बेगीन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूट कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकलूट कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकलूट कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. ह्या मिसान आमी करीत भाशेन मागता. मिस जेनेसा कामारा ते आपलो वाडदीस मनयता. देवान तिका बरी भलायकी आनी कुरपा दिवन तिचे पासत मागुया. तेच भाशेन मागूंक लायला जॉन फर्नांदीस आनी आंतोनियो गोमेंडीस ह्या आमच्या बाबांक सुर्गीचो मुकुट मागुया. तेच भाशेन मागता मिस्टर एंड मिसीस फ्रांसिस्को आनी फातिमा नोरोना तांच्या लोग्नीक वार्षिक दिसा. मिसीस फ्रांसिस्का नोरोना, मिसीस एलिसिया वाल्स, मास्टर तादियोस फर्नांदीस तांच्या वाडदिसा समयार आमी मागता तांचे पासत. तेच भाशेन मागूंक लायला साबिनो डायस ताच्याय वाडदिसा समयार. स्वीडन डायस ताका बरी भलायकी आनी बरी भलायकी डिसुजा फॅमिली आनी तांच्या घोराब्या पासत आमचेय पासत आनी देवान आमकां हे पिडेंतली राखूंक आनी सांबाळूंक किरीत भाशेन ह्या मिसान मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भाग्यवंत आंद्रे दुनलाख आनी ताचे सांगाती ह्या आमच्या रोग साक्षांनी भावार्था खातीर कोश्ट सोसून आनी मोरो पुर्यान भावार्थान तीर राबून संवसाराचे जैत वेले. त्या दिसाचो आमी भक्तीन उगडास करता. तांचे जैत संतोशान समरंभून तांची देख घेवन भावार्थान तीर राबूंक आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रकाशनेचे पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवांवान नदर मारली आनी एक धवें कूप म्हाका दिश्टी पडलें आनी ताचेर बसलोलो कोण एकलो मनशाच्या पुता सारको. ताचे तकलेर एक भांगाराचो मुकुट आनी हातांत दारीचो एक विळो आसलो. तेन्ना आनीक एक देवदूत
मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कुपाचेर बसून आसलो. ताका ताणें व्हडल्यान म्हणलें, तुजो विळो लाय आनी लूं, कारण लुणेचो वेळ पावला आनी पीक तयार जाला. उपरांत कुपाचेर बसल्यान आपलो विळो संवसाराक लायलो आनी संवसाराची लुवणी केली. तेन्ना स्वर्गावेल्या मंदिरांतलो आनीक एक देवदूत तसलोच दारीचो विळो घेवन भायर सरलो. त्या मागीर उज्याचेर अधिकार आसलोलो आनीक एक देवदूत वेदीवेलो भायर सरलो. ताणें दारीचो विळो आसलोल्याक व्हडल्यान सांगलें, तुजो दारीचो विळो लाय आनी संवसाराचे दाक विळेचो दाखो कातूर, कारण दाखो पिकल्यात. तेन्ना देवदूतान आपलो विळो संवसाराक लायलो. संवसाराचे दाक विळेच्यो दाखो कातरल्यो आनी देवाच्या रागाच्या व्हडल्या सोऱ्या गाणयांत घालो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. जाबाब, प्रितुमेची मनसोबी सर्वेस्पोर करूंक येता. परमेस्पोर एकलोच राजा, राष्ट्रां न्हू गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जाबाब, प्रितुमेची मनसोबी सर्वेस्पोर करूंक येता. स्वर्ग सगलो आनंद बगूं, उल्हासूं सगलो संवसार. खूब बोडला दर्यासागर, आयकूं दी ताचो गणगण. जाबाब, प्रितुमेची मनसोबी सर्वेस्पोर करूंक येता. उद्गार. सर्वेस्पोराक सोय, सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सोय. सोमी म्हणटा, मरो पर्यंत विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. सर्वेस्पोराक सोय, सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. देव मंदिराची गजाल करून ते कशें उत्तम फातरांनी आनी भक्ती दानांनी नेटयला म्हूण सांगतल्यांक जेसून म्हणलें, तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातोर उरचो ना तसले दीस येतले, तें सामकें मोडून उडयतले. तांणी ताचे लागीं विचारलें, गुरुजी, हें केन्ना घडटलें आनी हें घडोवंक लागच्या सुमाराक कसली कुणां जातली? ताणें म्हणलें, तुमकां कोणें फटयना जावं चोत्रायेन रावात. तूं जायते जाण म्हज्या नांवान येवन आपुणूच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात. तुमी झुजां आनी बोंडाची खबर आयकोशात तेन्ना आकांतूं नाकात. हें पयलें घडोवंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचेर राष्ट्र आनी राजाचेर राज उप्रासतले. हांगा थंय व्हडली भुंयकांप जातली, वशाची पिडा येतली आनी भूक पडटली. अंतरोळार भिरांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो कुणां दिसची पडटल्यो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ए. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यानो, जायत्या लोकांक आनी आमकां पुर्यान एक हुस्को जाता, जेसू दुसरे फावट केन्ना येतलो. आनी हाचे विशीं तुमी इंटरनेटार पळयल्यार जायते जाण आपणाचे ओपिनियन, आपणाचें चिंतप सांगतात. आतां जेसू म्हणटा ते भाशेन झुजां मारामारी जातात, भुंयकांप जातात, हें पयलें घडटलें. आनी जायते जाण मागीर हे अणकारून म्हणटात जेसू येवचो जाला.
पूण खुद जेजूनच आमकां सांगला मनशाचो पूत केन्ना येतलो तो दीस न्हय म्हूण घोडी आमी नॉकलो. सो जें कितें आमी नॉकलो ताची आमी तयारी करतले जाल्यार आमी दिसा दिसपटी तयार आसपाची गरज. जेजू केन्नाय येवं पूण जे दिसा तो येतलो हांवें तयार आसूंक जाय. आनी त्या दिसाक आनी खंयच्याय दिसाक हांव तो तयार आसतलो जाल्यार हांवें सदां काल तयार आसूंक जाय. जेजू दुसरें येवचे पयलीं घोडे म्हजेर मरण पर्यंत येवं येता तो तेन्नाय हांवें तयार आसूंक जाय. तर प्रितीच्यानो प्रश्न हो न्हय जेजू केन्ना येतलो तो. जे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानान तुमी आयकलां हें सगळ्यांचें चिंतप जालें केन्ना घडटलें, जेजू वैभवान केन्ना येतलो हाचेर आमी लक्ष घालचें न्हय. पूण केन्नाय तो येवं हांव जेजू कसो भेट्टलो ताचेर की आमी लक्ष घालूंक जाय. दर दिसा दिसपटी दर घोडी हांवें तयार आसूंक जाय कारण तो दीस आनी ती घोडी हांव नॉकलो. तर कोण भाशेन आमी तयार आसता जेजूक आमच्या न्हवऱ्याक आमी येवकार दितल्या तेन्ना. जेजून खूद आमकां जायते वपारींनी सांगलोलें आसा. तांतली एक वपार म्हणल्यार 10 आंकवारीची 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो. त्यो 5 शाण्यो तयार आसल्यो न्हवऱ्याक येवकार दिवंक. म्हणजे तांचे लागीं तेल आसलें आनी हें तेल म्हणजे आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो. जो मनीस बऱ्या कोरण्यांनी जियेता ताचे लागीं तेल आसा. मागीर जेजू केन्नाय मध्यानीर यो फाल्यां यो परवां यो वो तो खंयच्याय दिसा यो हांव तयार आसा. आनी कसो तयार आसा तेल घेवन. त्यो 5 पिसाट त्यो तयार नासल्यो. जेजून आनिकूय आमकां वपारींनी सांगलां आमी कालच्या दिसा क्रिस्तायाची परब मनयल्या तातूंतूय आमकां जेजू ही वपार सांगता कोण भाशेन तयार आसलेलो लोक. तयार आसलेलो लोक म्हणजे हांव भुकेलोलो तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव तानेलोलो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव वाटसूर आसलो तुमी म्हाका बिराड दिलें. हीं तयार आसात तीं मनशां, हीं भाग्यवंत मनशां तांकां स्वर्ग फावो. तीं न्हवऱ्याक म्हणजे जेजू क्रिस्ताक येवकार दिवंक तयार आसात कारण ताणें आपल्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यात. भुकेल्यांक जेवण दिलां, तानेल्यांक पिवंक दिलां, गरजेवतांक आदार दिला. तयार कोण नासल्यो ते पिसाट आंकवारी भाशेन. भुकेलो तेन्ना ताणें जेवण दिलें ना, तानेल्ली तेन्ना ताणें पिवंक दिवंक ना, गरजेवतांक आदार दिवंक ना. तर प्रितीच्यानो प्रश्न हो न्हय जेजू केन्ना येतलो तो. पूण प्रश्न आमच्या जिविताचो म्हणल्यार जेजू केन्नाय येतलो तेन्ना हांव कसो ताका तयार कसो पुर्तो कसो मेळटलो ताचेर की आमी लक्ष घालूंक जाय. आनी पुर्तो मेळटलो जाल्यार बऱ्यो कोरण्यो आमच्या जिवितान आमी करूंक जाय कारण बऱ्यो कोरण्यो खंयच्याय मनशाक करता जेजू म्हणटा तें तुमी म्हाका करता. हीच कृपा आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. गायन घेवया वेदीचेर उंड्या सवे. वेदीचेर उंड्या सवे आमची काळजां दवरता सुखानी सोराम गेले जेजू तुका भेटयता सुखानी सोराम गेले जेजू तुका भेटयता
म्हज्या भयणी बाबनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदा देव बापाक मानता तसलें जा म्हण म्हाकात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. भोव पवित्र बापा, तुज्या भाग्यवंत रोग साक्षांचो उगडास करून ही देणी आमी तुका समर्पिता. ती तूं दोयाळायेन मानून घे आनी तीर भावार्थान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय घोटाय दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळयान सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत एंड्रो 2 लाख आनी ताचे सांगाती ह्या तुज्या रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सपूर्णायेन पडसो लायताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय. सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासूंत मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरीचें बोण जातूच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराची हे रगत पातकाचे बॉक्सर मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोटपोर गोटुया. जेसू मेलो, जेसू जिवोन जाला. जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगो शिवतल्या आमा समेसाक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विसालुली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेसांक तुजे पोरसुलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें अंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत ज्यूस तिच्या पोती, भाग्यवंत दोर्मता, भाग्यवंत जुसे वाज, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर,
बायगून जो किमान्याना आनी चोर काळी तुका मनवल्या ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोय मागामूक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजू दुसरे फावट केदना येतलो वो आमी आमच्या मरणा उद्देशी जेजू केदना भेट्टेल्या तें घडये गरजेचें न्हय पूण ओदीक गरजेचें म्हणल्यार हांव कसो ताका भेट्टलो जेन्ना जेजू म्हाका मेळूंक येतलो. हांव पुरतो आसूंक जाय म्हणजे म्हजे लागीं बऱ्या कोरण्याचें तेल आसूंक जाय. बऱ्यो कोरण्यो करून ह्या संवसारांत हांवें जिवीत सारूंक जाय. तेन्नाच ह्या जेजूच्या येण्याक आमी तयारी फावो ती तयारी करतल्या. हीच करपा जेजू शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आमकां सगल्यांक मागून घेवया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरायकता. तूं आमकां तुजे उदार काकलुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान रातभर चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्याचो तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा तूंच आमचो सर्वोंडार तूंच आमचो धनी. हे वेळार ह्याच पवित्र कुडी रोगतान ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां दादूस करताय. ह्या तुज्या जेवणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. हे वेळार हें पवित्र जेवण शेवूंक आमची पोरजां आशेता जांकां शेवूंक मेळना. हे वेळार ही आमचे पोरजेक तुजी ओत्मीक बॅड स्पिरिच्युअल कम्युनियन आनी पोरजेक आमचे बोगुंदी तुका शेवल्ल्या परी आनी तुज्या येण्याक सदांच तयार रावूंक जागृत रावूंक आमच्या जिवितान पेटलोल्यो पणटी घेवन आमी जागृताय सांबाळूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. अर्गां तुका जेजू
मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. हालेलुया. प्रार्थना. सोर पोलिस्ट आणि बो मोगाळ देवा, कुर्साच्या गुटाची जाणवाय तुझ्या रोख साक्षाच्या उद्देशी विचित्र तरेन तुवें उगडापी केल्याय आनी कुर्सा जेसून भेटयलोल्या योजनाची गोठाय ह्या संस्कारान तुवें आमकां दिल्याय. हे गोठायेन विस्वाशीपणी ताचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सभेन सोमेस मनशाचे सोडवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव खर्चूंक आमकां कृपा दी म्हूण तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आता कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. तुझे सुरशी आयल्या दोन्या, ओस तुझी मागोवंक आमकां. आयकतोर तुझा सोमेस्ताची दोयेन बागोय गरज आमची. आयकतोर तुझा सोमेस्ताची दोयेन बागोय गरज आमची. तुझे सुरशी आयल्या दोन्या, ओपूंक तुका मोहिमा आर्गा. घाल तूं नदर देवा तुजे सोमेस्ताचेर कागुटीची. तुजे सुरशी आयल्या दोनया, मागूंक आमकां तुजी मजत. हीच तुजी काकडुतीची नदर आमचेर घालूंक सोमया. आमी तुजे लागीं विनंती करता. तूं आमचेर तुजी नदर घालताय काकडुतीची, हें आमी वळखून घेता. आनी ह्याच तुज्या दयाळ मोगान तूं आमकां राखताय, सांबाळटाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनीक तूंच आमचो धनी, आमकां सगळ्या वायटांतली राखता, सांबाळटा. हें वळखून आमी तुजे मुखार सर पडटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता, आमचो मोग दिता, आमचें काळीज तुका उबारता. तूंच आमकां राखताय, सांबाळटाय, हें आमी वळखता. तूंच आमचो देव, तूंच आमचो सोमी, आमकां पिडेंतली राखताय, पेकोवणी दिताय, हें आमी वळखून घेता. आमकां पिडेंतली तुवें निवारली, आमच्या प्रश्नांतलीं सोडयलीं. आमचे बरोबर तूं आसाय, ह्या तुज्या बोलेपणा पासत आमी जेजू तुका वाखाणटा आनी तुजी जय जयकार आमी गायता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता,
मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका आमी करता, मोग आमचो तुका दिता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. जेनेसा कामरा हे तुजे दुवेचेर आशिर्वाद घाल. फ्रांसिस्का नोरोना, एलिश वाज, मास्टर तादेउश फेर्नांडीस ह्या तुज्या पुताचेर चुपुल्ल्या भुरग्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. साबिनो दियेश ह्या तुज्या पुताचेर ताच्या जल्मा दिसाक आमी आशिर्वाद मागता. जेजू मोगाडा, आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत आमी तुका दिन वाचता. फ्रांसिस्को आनी फातिमा नोरोनिया ह्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. जेजू, जेजू मोगाडा, तूंच आमचो समी दोनी तुज्याच बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटा. जिव्या देवा, जिव्या देवाक वाखाणटा. सगल्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा. सगल्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू, तुका वाखाणटा आमी. सोबार आमच्या भावा भयणांक तुवें वेगवेगळे पिडेंतलीं बरी केली. कोविड-19 पिडेंतलीं वाटायली, तुवें नवें जिवीत दिलें. कुटुंबाच्या प्रश्नांतलीं तुवें सोडयली. ह्याय तुज्या बरेपणा पासत तुका वाखाणटा. सोबार आमच्यो कोश्ट दुखी कुरीस व्हरूंक जेजू, जिव्या देवा, तूंच आमकां तुजो आदार दिताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटा. जिव्या देवा, जिव्या देवाक वाखाणटा. सगल्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा. सगल्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू, तुका उबारता. आख्खो संवसार वेगवेगळे पिडेंत आमची वडवळटली भाव भयणां उबारता. जेजू तुका स्विडन डायस ह्या तुज्या पुताक, ताका ते पिडेंतलो निवार. जेजू तूंच ताका तुजें उमडीक रगत ताचेर शिवराय आनी पेखोवणी दी. जेजू तुजे मुखार ताका उबारता तुका वेगवेगळे कुटुंब भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वडवळटलीं. ह्या वेळार मागता जेजू, डेसोजा फामिली पासत तांकांय ह्या पिडेंतलीं जरी तर कसलेंय वायट कुटुंबाचेर आसा जाल्यार तुज्या रोगतान जेजू धुवून काड. तुजें रोगत उमडीक तुजी पदवी जेजू ह्या वेळार फांकय आनी दर एका भाव भयणांक तुज्या रोगतान पेखय. जिव्या देवाक वाखाणटा. सगल्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा. सगल्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू, तुका आमी वाखाणटा, तुका दिन वाचता सगल्या बरेपणा पासत. जिव्या देवा आमी तुजे लागीं मागता,
हे वेळार वेगवेगळ्या आमच्या कुटुंबा पासत वेगवेगळ्या प्रश्नांनी बुडल्यांत आवय बापायचे प्रश्न भुरग्यां आनीक आवय बापायचे प्रश्न बेबदिकायेचे प्रश्न बेकारीचे प्रश्न हे वेळार जेजू तुजे मुखार आमी घालता अविस्वाशीपण जेजू मोगाडा हे वेळार तुका उबारता दर एका भावा भयणाक जांचे मदें संबंद बिगडलेले आसात हे वेळार जेजू उगडास करता मागता जाणें आपणा खातीर मागूंक लायला तांचो उगडास ह्या वेळार जेजू तुजे मुखार हाडटा आनीक तुज्याच रोगतान ही भाव भयणांची नातीं आवय बापायची भुरग्यांची नातीं धुवन काड म्हूण मागता जेजू मोगाडा तूच मोगाचो आमचो इश्ट हे वेळार तुकाच वाखाणटा जिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या खर्चान दिन वाचता जिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या खर्चान दिन वाचता जिव्या देवा मोगाचे जेजू हे वेळार उबारता तुका आमची आख्खे बोडदेची पवित्र सभा दर एक बाबार्थी जांकां तुका भेटूंक मेळना दर एक आमची भाव भयणां पिडेंत आसलोली घरांनी आसलोली तुजे मुखार जेजू उबारता तूच तांकां सांबाळ राख जेजू तुका दिन वाचता ह्या आमच्या पवित्र सभे पासत ह्या आमच्या भाव भयणां पासत सगळ्या तांच्या बरेपणा खातीर तूं तांकां आशिर्वादान भरताय जेजू ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका दिन वाचता हे वेळार ह्या माध्यमा वयल्यान युट्यूबा वयल्यान तुका भेटतली आमच्या भाव भयणांक जी आख्खे संवसारभर आसात तांकांय तूं आशिर्वादान भरताय म्हूण जेजू आमी तुका वाखाणटा दर एका भाव भयणाचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या प्रश्नांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनीक तूंच आमकां सोडय जेजू जेजू मोगाडा हे वेळार तुजे मुखार उबारता आख्खो संवसार वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलो भाव भयणांक कोविड-19 हे पिडेंत वळवळटल्यांक जेजू तुजे मुखार आमी उबारता हे वेळार उबारता तुका आमचे बोडदेचो वाठार आमचे गोंयचें राज भारत आमचो देश अमेरिकेचो देश ब्राझील कॅनडा रशिया UK फ्रांस इटालिया जर्मनी स्पेन आफ्रिका मोजांबीक गल्फ आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रगत शिवराय तुज्याच मोगान हो संवसार पेटोय मोगाचे जेजू तुज्याच पाकट्या काल आमकां आसरो दी देवा तुजेरूच आमचो बरवासो जेजू तूंच आमकां राखताय तूंच आमकां सांबाळटाय हें आमी वळखून घेता तुज्याच उमोडीक रोगतान दर कुटुंबां जी पिडेंत आसात ती धुवन काड म्हूण मागता जेजू तुज्याच रोगताची पदवी जेजू दाखय आनी सगळ्यांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावडी आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावडी तूच म्हजो भरवसो तुजेरूच पात येता
दुस्मान वेडो घालता तेन्ना वाटाय म्हाका तारोका बोब मारता तुज्या नांवान तुजे खांकेत गे म्हाका आवय जशी आपल्या धाकट्या पालवांत आपल्या एकठांयता तीर म्हाका तुजेर विस्वास जोरी चलता काळोखा निर्मी नाका म्हजो विद्वास आयल्यार म्हजेर आखा आसरो दी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावळी आसरो दी देवा लेपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावळी. वच जेजू आमकां आसरो दिता, आपल्या पाकट्याची सावळी घालून आमकां लिपयता. हेच जेजू लागीं आमकां जाय तें मागुया. अगणीत काकडूच्या देवा, आखी रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कोश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपटलेलीं आसा. ही पिडा निरंतराकाल येवंक आमी तुजो आशिर्वाद मागता. हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक इलाज, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मोनाची शांती आनी उजवाड. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक तुजो आशिर्वाद, आनी जे सोद अपूर्ण जाल्यात, नवीं वखदां आयल्यात, ते सोगट्यांक पावोशे कर. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते सोपूर्णायेक पावय जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, बेकार आसात, नोकरी ना, धंदे सोंपल्यात, रिणांनी बुडल्यांत. असलेय सगळे जेजू दोयाळ काळजां उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाळ जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. जीं पिडेंत आसात तांकां सुरक्षीत दवर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपटून जेजू हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद, तुजें बेसांव दी जेजू. आमेन.